आमी ल्हान आसतना आमगे आवय बापायन गेलो आमकां मार पडटालो ना म्हणना काय मारता तुमी आमकां आतां ना म्हणना काय आम कुडकास ना म्हणून मामा आमगेली आती कांकणां घालताली पयलीं आमगे तें ट्रेडिशन न्हू गोंयचें आती कांकणां घाली आनी मागीर असलो मार पडटालो ती कांकणां फूट पासून मारताली मागीर पोत्तून आनी एक रावंड आसतालो माराचो ती कांकणां फुटली म्हणून आतां ती नाना आनी नानी जालें शापाय शामाय जालें आमगे भुरगीं जालें आमी आमगे भुरग्यां तापोय तूं जाल्यार अशें म्हणटाय आमी भुरग्यां पोसले आमी ती भुरगीं आमकां मारता ती तुमी कांकणां फूट पासून आमकां ती मारता ती तुमी कळ्ळें आतां तेमी हुंच मोगा दोर्या उपजोल म्हूण देव जाणा आमच्या टायमार सुकती येयलो हाल्ली सांगी हांव ल्हान आसतना सदां चिंतालें ओड जात्री हांव गोरिबा हेल्प कोत्तोलें एक चॅरिटी कोत्तोलें ओड जात्री कळ्ळें हांव म्हणटें गोरीब तुमकां दिसतलें हांव सारकी बोट नेसलो हा म्हणून बाबा हें आनी गोरीब काय म्हणून बाबा हो रे गोरीब हांव कांय ना मुकोडे हें नेस्त तें तितून वयता पूण तूं मुगे घराको यो न्हू तुका सामकें ती होमलेस आसताय जे तेसलें आसा तेन्ना सारकें कळटा तुमकां हो रे गोरीब बाबा एक कॉफी कर न्हू प्लीज एवलाइन कुकी हाय मरे घरा कडेन हात हा पडले ते बाबा एक कुकी दी प्लीज म्हाका कोणे क्वेश्चन केलो तू फकत तुगे भुरग्यां बारबरू कित्या फोटो घालता तुगे घोवा बारबू कित्या फोटो गायना म्हणून गुड क्वेश्चन यू आर अ गुड क्वेश्चन म्हाका एक सांगू एक मॅन्युफॅक्चरर आसत तो आपल्यागे मिशिना फोटो घालता फकत प्रोडक्टा फोटो घालता प्रोडक्ट तेंचे फोटो घालता देवान जेन्ना मोंजात रोचलोली तेंका सांगिल्लें मनशा मान आनी रेस्पेद दिये म्हणून म्हाका दिसना किम्स गेलो म्हणून ते मिटिंगेक ते कांतारांनी म्हणपाक गरजेचे आसमान वयताय ती वयताय ते कांतारांनी आनी म्हणून दाखयताय आमच्या गोंया खाताय म्हणून आनी व्हडली कासना हाय सामकी नागपूर करता सांजचो गो तेतून जनेल बंद करपाक वयता Thank you so much guys for watching my video. Please like and share and follow and subscribe to my channel. Don't forget to hit the bell icon so you don't miss my next videos. Thank you.